मिडिया मणका मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. इश्टानो किरीतपणी आयच्या मडगांवच्या कार्यावळींत परत एक पावट तुमकां माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. किरीतपणी आयच्या ह्या कार्यावळींत म्हजे बरोबर दोन तियात्र पालकाची नोखेत्रां जी आयज पालकाचेर वावुरतात, आपली कला लोकां मुखार सादर करतात आनीक वेगळे पद्दतीन पालकाची सेवा करतात. आमकां जितले कलाकार ह्या पालकाचेर येतात तितले म्हणे म्हणटच ह्या कलाकारांनी पालकाचेर आपलो वावर करून जायते बरेपण हाडपाचो प्रयत्न केला. पयले सुवातेर म्हजे बरोबर मिना आसा. मिना गॉयस, आयच्या कार्यावळींत तुका येवकार. तेच भशेन क्रिस्टिना फेर्नांडीस, तुकाय आयच्या कार्यावळींत माय मोगाचो येवकार. खरें म्हटल्यार तियात्र न्हेसता न्हेसता अकस्मात पडटा पासत थोडे फावटी परदेसांत वचचें पडटा आनीक क्रिस्टिना युकेच्या देशांत आसता म्हणटच आयज आमकां सेव जाता तांकां दोगांकूय बरोबर एक कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार हाडूंक. तर मिना, आमकां सांगशी ह्या तियात्राची सुरवात तुजी कशी जाली ती? सुरवात तियात्रा फर्स्ट टायम म्हाका शेरोन मेमान हाडलें. सो फर्स्ट हितू हांव मिलाग्रिस दे चांदोरा नाचलो आनी मागीर मुखार डायरेक्टर्स लायक किसन दे चिंचनी, आंबे, जॉन डिसिल्वा सर आनी आतां मिनी मारियो हा आनी हेर जायते दुसरे. मिनाबाई, तियात्र पालकाचेर जेन्ना पयलेंच तूं न्हेसलें, तुजे थोडे अनुभव, तुजी खुशालकाय, तुजी भिरांत, तुका लोक कितें म्हणटलो, तुजी कला कितली मुखार वेतली हाचो तुका सुमार नासलो. तरी पूण आयज जेन्ना तूं अखंड पावलां दवरता तेन्ना आदले थोडे उगडास तुका केन्ना तरी येतात आसतले? हय, येतात. जायती फर्स्ट न्यू जेन्ना येताय आमी तेन्ना जायती लोकांगेली आयकोंक पडटा आनी इवन दुसऱ्या मनशांगेली तें कोत्तोलें वो कितें तसलें जायती आयकोंक मेवता. बट तुका खुशी आहा तियात्रां रावपाची, तुका जाता जाल्यार तुवें मुखार पावल मारपाचो, होप सोडप ना. म्हणटच केन्ना तरी तुका अशें दिसलें की रिहर्सल चलताली, पयलोच तियात्र, हें म्हज्या लागीं जावचें ना, हें हांव कोत्तलें, अशें कितें तरी? हय, जायती पावटी जालां जावचें ना म्हूण, बट इवन देन मुखार गेलां. आनीक देखून त्या दिसाक तुवें तो पॉझिटिव्ह निर्णय घेतलोलो की आपण न्हेसतलेंच, आपण कोत्तलेंच, देखून आयज तूं पालकाचेर दिश्टी पडटा. सारकें. तुका खंयचो तरी एक इन्सिडेंट असो उगडास आसा की ज्या तियात्रांत तुवें तुजी भुमिका केली, ती भुमिका जाल्या उपरांत कोण तरी येता आनी तुका म्हणटा, मिना हीच भुमिका, हेच भाशेन एक्टींग आमकां जाय आसली? जायत पावट जाला, मिन्स एप्रिशिएट केलां जायत लोकांनी बोर कोत म्हूण. इवन आतांय बीन जायत जाण गांवांतलीं जायत जाण पेरंट्सां मेळटाय तेन्ना तांकां सांगताय चड बरें कोत्ता, आयकों येता हें आतां. म्हणटच तुजी ह्या उतरां उदेशी उर्बा वाडटा? हय, जायती. हेंच आमकां लोकां कडच्यान सो आयकों जाय आसता पालकार आहाय म्हूण. आमचे ऑडियन्स रावताले, तुवें कांतार? खरेंच कलाकाराची उर्बा तर वाडयतले जाल्यार आमचोय सांगात तांकां सदांच आसता. कारण जेन्ना आमच्या ह्या कार्यावळींतल्यान तुमी लोकां मुखार येतात तेन्नाय तुमच्यो उर्बा वाडटात. आमकां जाय पालकाची जायतीं नोखेत्रां परजळिल्लीं. म्हणटच मिनाबाई, खंयचोय एक कॅरेक्टर, खंयचीय एक भुमिका तुज्या हातांत पडटा, ती भुमिका कशे पद्दतीन तूं मुखार व्हरपाचो प्रयत्न करता? एक स्क्रिप्ट हातांत पडली म्हणटच डायरेक्टर तुका पयलोच सांगना ती भुमिका अशी अशी करूंक जाय म्हूण. तुवें स्वताक तयार जावचें पडटा. कारण आमचे जे कमर्शियल तियात्र आसात तातूंत तुवें स्वताक तयार जावचें पडटा. कॉम्पिटिशनाच्या तियात्रांनी जो डायरेक्टर आसता तो तुका तयार करता. म्हणटच हें वेगळेपण तुवें पयलां आसतलें. तर तुजे थोडे अनुभव? स्क्रिप्ट हाती पडली म्हणटकच कॅरेक्टर वाचूंक पडटा आनी त्या कॅरेक्टरान भितर वचूंक पडटा. मिन्स तूं कितको कोत्तोल तें मागीर घराक वचून स्टडी कोत्ता, कितको करपा जाय तें, तेजे ड्रेसिंगाचेर स्टडी कोत्ता आनी ते उपरांत लोकां मुखार घालता.
तुका समज अकस्मात एक भुमिका दिली, फाल्यां तियात्र आयज तुका एक रोल हातान पडटा आनी कोण तरी कोणाचो तरी रिप्लेसमेंट अशा वेळार असो केन्ना तरी तुजेर प्रसंग आयला? हय येला, एक दोनदा येला. सो केला हांवें, हातां पडलां केला. खंयचो तो सांग? तियात्र चोवपा पावना बट एक रिहर्सल घेतल्या आनी मागीर केला. एक केलो तो जॅक रॉडसनाचो आनी दुसरे केलो तो विल्टन कुटिनो. आनीक हे रोल केल्या उपरांत तुजे थोडे अनुभव? बरो केलो म्हूण डायरेक्टरां कडच्यान आयकूं येता बरो जाला बी म्हूण. तुवें ही स्क्रिप्ट तुज्या घरा लागीं व्हरोन घरा तुवें ती वाचल्या उपरांत ते स्क्रिप्टीचेर तूं तयार जाता, पूण जेन्ना रिहर्सल चलता तेन्ना तातूंत डायरेक्टर कितें तरी बदल हाडपाचो प्रयत्न करता? डायरेक्टर सांगता कितकोन कॅरेक्टर कितो आनी कितको करपा तो, मागीर तें डिपेंड आमचें आसता कितको तूं परफॉर्म करून ऑडियन्सा मुखार घालतलो तें. मिना, आतां कॉम्पिटिशनाचे तियात्रांचो थोडो बहुत तुका अनुभव आसतलो? हय, कॉम्पिटिशन तुगेले टायम लिमिट्सूय आसा त्या कॉम्पिटिशना. लायफ इफेक्ट सारके बोर दिताय ते सारके एज इफ रियलिटी कितें जाता ते भाशेन तूं कॉम्पिटिशन शोजान दाखोवपा पडटा. मुवमेंट्स तुगे जाताय ते सारके सगळे ज्यो वस्त स्टेजीर आहाय तितल्यो यूज करपाकूय पडटाय आनी डोवल्यो ते तशें करून जायना. एक कोडी बेश्टे आमगे कमर्शियल तियात्रां एक वस्त यूज करूंक पावनाय, बट थिंगा जे स्टेजीर कितें आहा तितलें आमी यूज करपा ट्राय करपाक जाय. आनी टायम लिमिटूय म्हण तेंगे तो आसता. लायफ इफेक्ट्स बी सारके क्लियर आसताय तेंगेले, म्युजीक बी सगळें. आपली भुमिका मुखार व्हरपाक बरो चान्स पडटा. आनीक जो सेट मांडलेलो आसता हो सेटाचो पुरेपूर वापर करून हो तियात्र मुखार वता. म्हणटच खंयचो तियात्र चड रुचीक आनी चड मजबूत असो तुका दिसता? जेन्ना तूं सगळी सेटिंग्सां जें कितें मांडलो आहा तितलें तूं यूज कोत्ता, तुगे भरपूर सारके एफर्ट्स घाता, जें सारकें कॅरेक्टर दिल तो होको सारको हो रियलिटी एस म्हूण दाखोवपा, तेन्ना आमगे तें कॉम्पिटिशन शोज बरो वयताय. आतां आमचे कॉमर्शियल जायते तियात्र चलतात, चड तुका कोणाचे तियात्र आवडटा? चडशे हांवें पळयलात जॉन डिसिल्वा. ऑफकोर्स जॉन डिसिल्वा तो म्हाजो फेवरेट. आदीस सन आसा तो हांव तेका तो म्हाजो हांव तेका सदांच म्हाजो फेवरेट म्हणटा तेका जॉन डिसिल्वा. आनी सेकेंड मिनीन मारियो, देन रोसफन, मागीर ते आसात म्हणटा. आतां आमकां एक संदी आसा ती म्हटल्यार आमच्या बरोबर मिना आसा आनी सायबीण तियात्रांतल्यान मिना न्हेसलां. होय सारकें. हातूंत तुवें कसली भुमिका केल्या? हांव ते घरांत सून आसता आनी नेगेटीव रोल तो. कितकोन तूं पातकां पडटा. एक्चुली डेडिकेट केलो तो आलेडी फातिमा, कित्याक ह्या वर्सा 100 years जाताय सायबीण दिसती पडल्या, सो ते रिजना सरान तो तियात्र काडला. सो जें कितें आमकां सायबीण मायन ते तीग जावं भुरग्यां सांगलोलें तेंच सरान हे हितू शोआ दाखयलां. कितको आमी पातोक सोडपा जाय आनी बरो मनीस कितकोन जावपा जाय तें सगळें. सो रावत आमचे ऑडियन्स म्हणटाले की तांतलो एक डायलॉग तांकां आयकोंक जाय आसलो. हांव मुगे सासूमायक म्हण घरा जेन्ना येता सासूमाय जेवण मागोत मुकोडे आनी हांव तिका सांगता 8 जेवण दिता आनी मागीर ती म्हणटा हें जेवण पोचचें बेडशेलो जेवण. मागीर तिका हांव म्हणटा आगे जोड दे, तुका लागून हांव घरान डेली जेवण रांदूं? तुका जाय जाल्यार हें जेवण जेव ना तर तूं उपाशी मोर. नेगेटीव सायबीण ह्या तियात्रांतली तुजी भुमिका तुवें पयलींच सांगलां की आपली भुमिका एक नेगेटीव. म्हणटच हे नेगेटीव भुमिकेक तुवें तुजे पद्दतीन न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. तर ह्या तियात्रांतले जायते कलाकार तुका सपोर्टीव अशे आसात. तुजो घरकार आसा तो तुका हे भाशेन तूं डायलॉग घेता तेन्ना तुका आदार करता? एक्चुली मुगे घरकार हितून मुगे घरकार भायर वयता आनी मुगे हिंगा आनी कोणाक अफेर आसता. सो मायक चोवपाक काम मुगे आसता, सो हांव तिका चोयना, तिका त्रास करता. आनी हिंग दुसऱ्याको अफेर आहा तो बी मागीर तेका एक्सिडेंट जावन हांव तेका सोडटा
आनी गोंयपा आहा मागीर परतून गोवा बोले वयता 4 वर्सान गोवा परतून येता मागीर गोवा बोले वयता गोवा मुगे कोट्टा की जालें तें फाटल्यान आनी मागीर घोव म्हाका डिवोर्स दिवपा ट्राय करता मागीर फायनली तो म्हाका बोक्षिता कित्या सायबीन म्हणून आमकां सांगलोलें बोगसूं जाय एकमुका सो एक पॉयंट होय बीन तेजो सो खरेंच तियात्रांतल्यान आमी चलत्या जिवितांत कितें तरी बरेपण घेवन येतात की खंयची तुका भुमिका हातीन पडली ती भुमिका तुवें केल्या उपरांत तूंय तातूंतल्यान कितें तरी शिकता की हें आपल्या जिवितांत आपणें करचें न्हय जावं हें आपण करता तें वायट अशें कितें तरी ताचो फायदो कलाकारांक जावं येता. हय जितले तियात्र आहाय ते कितें नुजा कितें एक स्टोरी आसता आमकां फ्युचरांत तें करपा शिरी पडना वो देख घेवपा जाय एक तियात्र बरें आसता जितून देख घेवपा आसता एक तियात्र दाखयताय ज्यो वस्त करपा नाकाय तेश कोन्न सो फायनली एट द एंड आमकां लास्टाक एक बरी देख मेवता तियात्र चोयन जाल म्हणटकच. क्रिस्टिनाबाई तुवें आतांच म्हटलां की जॉन डिसिल्वाचे तियात्र तुका खूब आवडटात ताचे तियात्र तूं पळयता म्हणटच थोड्या तियात्राची नांवां सांगशी. ओके गूट वेळ सायबीन म्हणतो आतां कोडू. ओके म्हणटच हातून कितें कितें वेगळेपण आसा तेजे एक तियात्राच्या नांवाचे हितून एक अल्फाबेट आसा ती 2 आसता तेजी डबल एल जावन डबल एन जावन डबल एम एन डबल टी जाता तेजे 2 डबल ए आसता तेजी. ह्या लेटरांकूच लागून ताचे तियात्र गिनियस बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड म्हणजे लिम्का बूक ऑफ रेकॉर्डान ताचें नांव गेलां आनीक ताका एक माचयेर एक वेगळी नामना मेवल्या म्हणटच ताणें हें सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न केला आनी आतां ताणें नवो जो तियात्र काडला सायबीन जे भाशेन आतांच ताणें जो डायलॉग म्हटला तातूंत ताणें अशीच डबल लेटरां वापरून हे तियात्र मुखार व्हेल्यात म्हणटच आमी ह्या खिणांत जॉन डिसिल्वाक सॅल्यूट दितात कारण अशेच पद्दतीन ताणें आपलो वावर मुखार व्हरचो तेच भाशेन दुसऱ्यांनी जो आपलो वावर मुखार हाडला तो तसोच मुखार व्हरचो. हे तुजें तोंड आसा न्हू परत परत म्हाका पळोवपाची खोशेन आसली पूण कोण तरी म्हाका फोन करून स्वता येता हांगा हा बाजार चलता तो मातसो बंद कर म्हणून. सोफिया पळय हे कोणीचो धंदो बंद करून तूं खंयसरूय कामाक कित्याक वचना. आगो कोणीचो धंदो करून तुजी तुका लॉस दिसना. लॉस आनी कसली अरे साहेब ते जावन आसा म्हजे बिझनस. सो फनी हे दुसऱ्याच्या दादल्याकडे न्हिदोन पयशे करपाक हेका तूं बिझनस म्हणटा आनी हे बिझनस म्हणून सांगोंक मात पूण तुका लॉस दिसना तो. साहेब हा दुसरे दादल्याशी न्हिदोन चोरून दूड एकठांय करता आनी त्याच दुडवाचो हांव तुका हप्ता फारीक करता आनी त्या हप्त्याच्या दुडवांनी तूं तुजे बाय भुरग्यांक करता. अरे तेन्ना धरून हाका दाखयता गो. आयस्तान तुझे म्हाका पैसे नाका हप्तो नाका ना म्हणून बाजार हांगा चलचो ना. ह्या राण्याच्या शेपडेचेर पाव दवरलो म्हणटा तुवें दाखयता तुका सारकें दाखयता. आयस्तान हो तुजो बाजार बंद. इंडिया कितें पळयता चला डायलॉग हेको पडला एंड म्हाका. एक तियात्र थंय जाता ह्या तियात्राक सुमार कितलो लोक आपली हाजेरी दिता कितलो लोक सुमार तिकेटी काडून थंय हॉलांत आसता. ऑलमोस्ट एक तो तियात्र आसा जाल्यार 101% पर्यंत सारको फूल जावन भायर लोक रावतात बेस्ट उबो रावन पर्यंत ते पळयता. फाटल्या दिसांनी इन ऑर आउट जाला तियात्र बाब सायमन गोंय तेजो सो तेजो इतलो हावसफूल जालो सावथ हॉल लोकांक तिकेटींग मेळोंक ना पूण तरी आसतना लोक उबो रावन पळयलो गॅलरी बी फूल जाली हावसफूल. तुवें पळयलां आसतलें फेसबुकाचेर तेणें केला ते भाशेन. पूण
तितलेंच हांव मागता की तेंच आनी कंटिन्यू पयर कॉमेडीन करून आपले 3 खेळ तियात्र दाखयलात अशी केन्ना दाखयना फर्स्ट टायम ताणें आपले थिंगासो UKच्या माचयेर हाडलात तेय ताजे हावसफूल जालात. म्हणटच कार्नवालाचे जे खेळ जातात ते खेळ UKच्या देशांत सुकुरान व्हरपाचो प्रयत्न केलो आनीक बरी गजाल आनी सुरू बी स्टार्ट बी केलो आनी ताका बरो हेय मेवला यश मेवला आनी हांव मागता की हेजे फुडें ताणें स्टार्ट केला ते तेंच आसून दी म्हणून. म्हणटच दर वर्साक तुमकां खेळ तियात्र पळोवपाची उमेद आसा. उमेद आसाच. मिनाबाई तुवें तुज्यो जायत्यो भुमिका जायत्या तियात्र तूं न्हेसलां हांव जाणा खंय तरी हांवूय तुजे बरोबर न्हेसलां आसतलो दिसता म्हाका तरी आसतना तुवें फकत हिरोइनीची जावं सुनेची अशीच भुमिका केल्या काय आनी कसल्यो त्या भायर आनी कसल्यो भुमिका केल्यात. ना मोस्टली ह्योच चोड कोण तेंगे चोड जावप सून वो मेन रोल तशें करून. खंयचो रोल तुका चड आवडलो. नेगेटीव रोल चड लायक जाता आनी मोस्टली आतां नेगेटीव रोल मेळता हेज्यान स्क्रिप्ट हाती पड तेन्नान बरो दिसता सदां मागोता हांवें स्क्रिप्ट हाती पडची न्ही पयलीं नेगेटीव रोल आसल्या पुरो सो फायनली स्क्रिप्ट हाती येयली म्हणटरी बरें जाता नेगेटीव रोल पळटोच येवन. पूण जायते फावटी तूं जेन्ना कॉम्पिटिशनाक वेता तेन्ना जे जजीस आसात ते नेगेटीव रोलाक प्रायज दिनात म्हणटच तुका प्रायज येवचो ना. प्रायज इम्पॉर्टंट न्हू बट तूं नेगेटीव रोल कोन्न जे तुका रोल कितें मेळटा तितून तूं जायत शिकोता. मिना जायतें तूं शिकता नेगेटीव रोल तुज्या हातान पडटा म्हणटच आतां निमाणो तियात्र तूं न्हेसलां तो खंयचो. सर जॉन डिसिल्वाचो सायबीण. त्या भायर खेळपाची बावली न्हय. खेळपाची बावली न्हय मिनी मारियोचो आतां न्यू रिलीज जाला तितून आसा. तितूनय तूं एक भुमिका करता. हय तितून तूं नेगेटीव रोल करता. ओके म्हणटच हे नेगेटीव रोलांतल्यान तुका कसलोसो फायदो जाता की कसली तुका उमेद येता. नेगेटीव रोल प्रायज मेळना म्हूण ना प्रायज मेळता. कॉम्पिटिशन शोज जाल्ले मारगांव आनी तेन्ना आंबे सरा आसले सो तितूकूय हांव नेगेटीव रोलू करतालें आनी जेन्ना कॉम्पिटिशन जालोलें बेस्ट अपकमींग म्हूण अवॉर्ड मेळलोलो म्हाका. म्हणटच अपेक्षा आसा तुका. खरेंच दुसऱ्यो समज जरी तर डायरेक्टराक दिसलें आनीक ताका दिसलें की तुका एक म्हातारेचो रोल दिवचो एक जाणटी म्हातारी एक 70 वर्सांची जाल्यार तुजी तयारी आसतली. जेन्ना स्क्रिप्ट हाती पडटा ती एक चॅलेंज अशी आसत तुका तो रोल करून दाखोवपाचो ऑडियन्सा मुखार सो कसली तें आय ट्राय माय बेस्ट म्हणटाय तेश कोन्न हांव करतलें. बरें तुका हांवें स्क्रिप्ट दिली आनीक एक 70 वर्सांचो म्हातारीची भुमिका पिराय 70 वर्सांची शिक्षण तिका तितलें ना कमी शिकल्या ल्हान फॅमिलींतली गरीब तर ती भुमिका तूं कशें करतलें. कॉस्ट्युमाचेर चड डिपेंड आसता तूं न्हेसत त्या प्रमाणे तूं सारकें म्हातार म्हूण दिसोंक जाय सो वॉयस मॉड्युलेशन कंपल्सरी. आनी समज ती काणकोणची जाल्यार ती भास कशें शिकतलें. भायर दुसऱ्या कडच्यान शिकपा जाता ते सायडीनचो कोण फ्रेंड्स तेश कोन फ्रेंड्स सर्कल आहा सो कोणा कडच्यानूच तरी शिकोवंक जाता. तुका हे तियात्र न्हेसत रावन शें दिसता काय थोड्या तेंपान तूं तियात्र सोडून तुवें बी UK वचपाचें आसा. तेसलें कांय ना हांव कंटिन्यू करतलें फुडार. तर क्रिस्टिना तुका UKच्या देशांत वचून चड चान्स पडला अशें म्हाका दिसना पूण तूं गोंयांत आसलेलें जाल्यार जायते तियात्र करपाचें हय तें मात सारकें आनी म्हाका खूब ऑपॉर्च्युनिटी मेळटाली हें करपाक लागून पूण हांवूच फाटीं सोदतालें कित्याक म्हाका भिरांत आसताली ऑन स्टेज ना म्हाका कितें जातलें काय भियेतलें कडकड पूण ती म्हाजी आतां भिरांत लेस जालां पूण आजुनूय पूण ती फर्स्ट हांव सिंगिंगाक गेलें तेन्ना म्हाज्या फ्रेंडान ग्रिनान म्हाका म्हटलें चल या क्रिस्टिना हांवें म्हणलें ना गो जावचें ना क्रिस्टिना चल या आपुणूय फर्स्ट गो दोगी जाण पयली फावट आमी पावोन दवरतात. तर मिना तूं कोणाक देव बरें करूं म्हणटलें. मुगे डाडा फर्स्ट ऑफ ऑल आनी सेकेंडली मॅम शेरोन कित्याक तिका लागून हांव हिंगा माचयेर पावल म्हणून जाता कित्याक तिणी म्हाका फर्स्ट टायम मिलाग्रीस ते चांदोरागे हितून घातलेलें सो थँक्यू मुगे डाडा आनी मॅम शेरोना आनी मागीर उरलो सगळे डायरेक्टर्स जीन म्हाका चान्स दिलो तेंगे ग्रुपान नाचपाक.
कार्यावळ मुखार वता आसतनाच खरेंच म्हाका खूश भोगता की पालकाचेर पावो दवरून तो अखंड टिकोवन दवरप तितलोच गरजेचो आनीक हो पावो अखंड आसता तेन्नाच आमकां आमचें जैत आसा तें पयस आसना कोणेंय आमकां कितेंय म्हटलें जाल्यार आमी तें कुशीन दवरून आमी जरी तर पालकाची सेवा करीत रावले जावं रावलीं जाल्यार हाचो फायदो आमकां फुडाराक झेरूल जाता हातून इल्लोय दुबाव ना तरी आसतना मिना तुका एक बरी संदी आसा आयज तूं एक वेगवेगळे तरेच्यो भुमिका लोकां मुखार हाडटा खेरीतपणी नेगेटीव भुमिका करपाची संदी तुका मेवल्या ती तुवें कशीच सोडूंक ना म्हजो फेवरेट कारण म्हाकाय ती भुमिका खूब आवडटा पूण हांव कसलीय भुमिका करता तरी आसतना पालकाचेर जेन्ना तूं न्हेसता हें सगळें मुखार व्हरूंक फकत एक मॅम आनीक डॅड म्हटलो काय ना तें जायना बाकीचो कोणाचो तरी तुका हातभार आसतलो जावं कोणाचें बरें उतर तुका मेवलां आसतलें हय जायत जाणांनी जे ग्रुपान आसताय तेणी जायत जाण हेल्प केलें म्हाका अजून पासून कोणा मदें कांय केस्तांव जालो नाय सगळ्यान बरे भाशेन हेल्प केला जितलेय ग्रुपान गेला तियात्रांनी केस्तांवय जातात तेश करून न्हू मातशें तरी कुसडीपण आसता कोण निजा कोण एक कुस लावपा आसताच बट मुजे बोले तेसको आजून देखून कांय जालो ना लोकां कडच्यान सोन जायत आयकिलां आपण एश कोत्ताय तेश कोत्ताय बट सद्या टायम हांव बरें आहा मुजे बोले कोण म्हाका मेवलो ना तेश कोण सो जितले जाणांन म्हाका ग्रुपान कोण आहाय तेणी जायत जाणांन हेल्प केला सगळ्यान हेल्प केला इवन आंबे गे शोवाक म्हाका केजी ते काकोरा हेणें सोंग्सां हितू जायत हेल्प केला सेम वे जॉन डिसिल्वा सरा गेल्या हितून बी सगळ्यांनू हेल्प केला सोंगा लागून आनी हेर बाकीच्यांनी बी तुका दिसता की आयज तूं ह्या पालकाचेर न्हेसता म्हणटच हें तूं न्हेसत रावत जाल्यार तुका फुडार आसा कसो हय आसा बरें केल्यार तुगलें नांव बरें तुगलें नांव वयर चडटा सो मुखार फ्युचर आहा कित्या ना तियात्रान ना चड फ्युचर काबार जालेंच ना तियात्रांकूय मुखार तुका बरो फ्युचर आहा एक नांव मेवता तुका जी वीश आहा ती तुका करपा मेवता स्टेजीर मिना हांव जायते फावटी आयकतां की जायतीं जाणां म्हणटात ना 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 तियात्रान इतलें न्हेसू नाका आनी कितेंय काम कर खरेंच आयज ज्यो अस्तुऱ्यो ह्या पालकाचेर न्हेसतात तांकां रिस्क आसा अशी तुका दिसता जायत पाट लोकां कडच्यान तेंचें आयको येता तियात्रां नाचनाका तियात्रां तूं नी पिडा जाता एश कोन्न मिन्स बॅड इंटेंशन जायत जाणांगे आसता आनी वायट नोदरेनूय जायत चोयताय लोक तियात्रां आहाय म्हूण बट तें सारकें न्हू तूं तुगे काम कर तुका कितें लायक आहा तें कर आनी तूं कुशी सर तुका मेळटा तुगे कामाचे भायर लोकांचे न्हू भायर लोकांचे चिंतूत रावल्यार तूं मुखारी सोरो पावच ना तियात्र फिल्डान सो बेस्ट थिंग तुका डायरेक्टर कितें सांगता तें कर तुगे काम कर कुशी सर आयज आमचे मदें जायतीं तरणाटीं पालकाचेर येतात जायतीं आयल्यात तरीपणी चडशीं चेडवान दिश्टी पडटात चेडे चडशे दिश्टी पडनात आमकां पालकाचेर जायतो उणाव आसा जायते ग्रूप तयार जाल्यात पूण ह्या ग्रुपांतल्यान जी भुरगीं येतात जे भुरगे येतात ते चड तेंप टिकोवन रावनात थोडो तेंप जालो की ते नाच जातात खंय तरी कामा पासत वेतात आनीक परत एक वारो असो तयार जाता की जंय आमकां कलाकारांची उणाव पडटा की कलाकारां आमकां उणी पडटात अशा वेळार पालकाचेर येवंक सोदतल्या कलाकारांक जी चेडवांक खेरीतपणी जावं तरणाट्यांक तुजो संदेश कितें मेन थिंग म्हणल्यार न्यू कामर्सां कोण घेवपाकूय सोदनाय फर्स्ट ऑफ ऑल जे नांवूय न्यू आसलोलें म्हाकाय जायत त्रास पडले हेगे तेगे आयकों पडलां जायतें उतरां बीन आनी भायर लोकां कडच्यानूय आयकों पडलां बट होप सोडूशी री पडना तुका विश आहा तूं मुखार सरपाकूच जाय आनी जी लोक उलयताय तें रॉंग म्हूण तुवें कोन्न दाखोवपा जाय तूं कोडेय जाता म्हूण कोन्न दाखोवपा जाय आनी तेंकांय रॉंग म्हूण दिवपा जाय जे कोण डायरेक्टर्स वो जी कोण दुसरी एक्टर्स वो एक्टर कोण आहाय तीन तुका म्हणलां तुका जावपा ना न्यू कामर एश म्हळ्यार तेंकांय कोन्न दाखोवपा जाय तें की ना तुकडेय जातो म्हूण आतां न्यू कामर्सांक चान्स दिवपाकूच जाय कित्याक आतां तुमी ओल्ड प्रोफेशनल कोण ओल्ड आहाय ती लायफ टायम तीं कांय उच्च नाय न्हू सो आमकां तेच्या फाटल्यान पालक मुखार व्हरपा आमकां न्यू कामर्सांक चान्स दिनू मुखार व्हरपा जाय पालक ना जाल्यार पालक मुखार कितको सोदतलो तींच कांय उच्च नाय सोदांकाल सो म्हाका जाय दुसऱ्यांकूय चान्स दिलोलो न्यू कामर्सांक हांवूय न्यू कामरू आजून देखून न्यू कामरू हांव सो हांव मागोता तुमकां जी कोण प्रोफेशनल्स आहाय वो जी कोण दुसरे आहाय ती आमचे असल्या मुखार वचपा आदार दीच म्हूण
तरी आसतना तुका 7-8 वर्सां तरी जाली आसतली. हय 7 years जाली. पळय खरेंच जे भशेन मिना म्हणटा ह्यो थोड्यो वस्तू एकदम गरजेच्यो. तूं तर मुखार वेतलो जाल्यार तुजेर जायतीं चापकां पडटात. जायते जाण तुका नेगेटीव विचारांनी वायट विचारांनी पासतात आनी म्हणटात की पालकाचेर तूं न्हेसो नाका, तूं फाटीं रावल्यार बरो. पूण जशी जशी हीं उतरां तुज्या कानार पडटात, जेन्ना तूं चॅलेंज घेता की ना हांव तें करून दाखयतलोच जावं हांव तें करून दाखयतलेंच, तेन्नाच तूं मुखार पावता. कित्याक जेन्ना आमी पावल दवरताय तेन्ना आमकां शिकोवन कांय येनाय, आम पोटां आसा शिकोवन येनाय. आम थिंग पावल म्हणटरी एक्सपिरियन्स मेळटा, कितें तें कळटा आमकां. कोण येल ना सारको डायरेक्टली शिकोवन येल ना. थोड्या सपोर्ट आसता, तेंगे माय पाय ऑलरेडी तियात फिल्डां आसताय, ते भुरग्यांक त्रास पडना. बट जेंगे कोणू फिल्डान आनी जीं भुरगीं येवपा सोदताय तेंक जायत त्रास पडटा ह्या फिल्डां भितर सरपाक. आनी तुकाय म्हाका दिसता कांताराकूय लागून जायत्या जाणांची उतरांय खावची पडली आसतली. सारकें कांतरा लागून जायते उतर आयकलें कांतार जायना म्हूण. बट तरी पूण होप सोडलो ना आनी आतां कांतार म्हणटा. मिना आमच्या ऑडियन्सांक जे तियात्र तूं आतां 7 वर्सां तूं न्हेसला म्हणटोच तुका थोड्या तियात्रांची जावं ज्या डायरेक्टरांची नांवांय तुका उगडास आसतलो आसा सांगचें ना. फर्स्ट पोजिसांव पास्कुआल दे चिकाली, मागीर जॅक रॉटसनाक गेलो कोणूच नको, किसन दे चिंचिनी तीच एक कोस्तोरी आनीक तांकां परत हाडी नाकात 2 shows. विल्टन कुटिनो गेलो आतां कोणाक आतां रडटा कित्याक. मागीर मिलाग्रिस दे चांदोर फ्रेंडशीप डे, जॉन डिसिल्वाचो सायबीण, मिनी मारियोचो आतां खेळपाची बावली न्हय, आंबेचो लायफ टायम अवॉर्ड जालें. म्हणटच हांकां सगल्यांक सॅल्यूट. हय थँक्यू सगळे डायरेक्टरान जीन म्हाका तेंगे ग्रुपान चान्स दिलो म्हूण. आनी इवन राफायल दे मारगांव तेगलो हितून आपुरबायेचे 2 कांबे. खरेंच आमी ह्या वेळार तुमकां दिनवासतात कारण आमच्या उलाक पाळो दिलो आनी तुमी हांगासर हाजीर जालीं त्या पासत. क्रिस्टिनाबाई चड आनी चड देव बरें करूं. थँक्यू. तुकाय देव बरें करूं. मिनाबाई तुकाय आमी देव बरें करूं म्हणटात कारण तुवें तुजो मोलादीक वेळ आमकां दिलो. खेरीतपणी देव बरें करूं म्हणटा. आनीक क्रिस्टिना आनी मिना सांगता आयची इमाणकां मोतयां कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया. आदियोस.